नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां की आपले सरकार ज्या धोरणांचेर सध्या काम करतात ती धोरणां फुडल्या 1000 वर्सांचो फुडार घडोवपाची आसात. ह्या दृश्टिकोना खातीर दर दिसा आनी दरेक खिणाक अथक परिश्रम करपाचो उलो प्रधानमंत्री मोदी हांणी मागला. आयज नवी दिल्लीत 17व्या नागरी सेवा दिसा निमतान नागरी सेवकांक संबोधीत करतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी मुखार सांगले की फाटल्या 10 ते 11 वर्सां मेळिल्ल्या यशान विकसीत भारताची बुन्याद घटमूट केल्या. विकसीत राष्ट्राचे ध्येय साध्य करपाक सामुहीक यत्न आनी निश्चय हांच्या म्हत्वाचेर ताणें भर दिलो. फाटल्या 10 वर्सांत भारतात बदल आनी प्रभावी परिवर्तन पळोवपाक मेळ्ळां अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां जेद्दाह हांगा पावतले. ह्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री एका कारखान्याक भेट दितले आनी थंयच्या भारतीय कामगारांकडेन संवाद सादतले. सावदी अरेबियांत भारतीय गुंतवणूक हालींच्या वर्सांनी खूब वाडल्या. ही गुंतवणूक वेवस्थापन आनी सल्लागार सेवा, बांदकाम प्रकल्प, दूरसंचार, म्हायती तंत्रज्ञान, अर्थीक सेवा, सॉफ्टवेअर विकास आनी वखदां सयत विंगड क्षेत्रांनी पातळ्ळ्या. सावदी अरेबियांत जायत्या भारतीय कंपनींनी आनी कॉर्पोरेट गटांनी आपली हजेरी लायल्या. सावदी अरेबियांत योगाक लोकप्रियताय आनी अधिकृतपणान मान्यताय मेळ्ळ्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची ही भेट भारत आनी सावदी अरेबिया हांचे मदले राजनैतीक, अर्थीक आनी सांस्कृतीक संबंद आनीक घटमूट करतली. बरोच तेंप दुयेंत उरल्या उपरांत पोप फ्रांसीस संवसाराक अंतरले. ते 88 वर्सां पिरायेचे आशिल्ले. कॅथोलीक इगर्जेक नवो आकार दिवपी गरिबांचो आवाज म्हणून पोप फ्रांसीस हांकां वळखतात. पोप फ्रांसीस हे इतिहासांतले सगळ्यात पोरणे पोप आशिल्ले. मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पोप फ्रांसीस हांच्या मरणाचेर दूख उक्तायलां. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें की पोप फ्रांसीस हे संवसारभरांतल्या लाखांनी लोकांक दया, नम्रताय आनी आध्यात्मीक धैर्याचो दिवो म्हणून सदांच याद उरतले. तांणी गरीब लोकांची मेहनतीन सेवा केली आनी त्रास सोंसपी लोकां मदीं आशेची भावना तिगोवन दवरली अशें तांणी म्हळां. अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हिणें सांगलां की 2047 मेरेन विकसीत भारत करपाची सरकाराची मोख बायलां, गरीब, तरणाटे आनी शेतकार हांचेर परिणाम करपी क्षेत्रांत सुदारणा करपाचो आस्पाव करतात. आयज अमेरिकेंत भारतीय समुदायाक संबोधीत करतना तिणें सांगलां की भारत देश डिजिटल, भौशीक मुळाव्या साधन सुविधां मदीं फुडारी म्हणून उबो रावता आनी नवनिर्माण घडोवन हाडटा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाक लागून आनी सरकारान दिल्ले स्थिरतायेक लागून भारत देश सगळ्यात नेटान वाडपी अर्थवेवस्था जाला अशें मंत्री सीतारमण हिणें सांगलें. मंत्री सीतारमण 5 दिसांच्या अमेरिका भोंवडेर आसात. झारखंडात आयज बोकारो जिल्ह्यात लुगू दोंगुल्ल्यांनी नक्सली आड पुलीस आनी निमलश्करी दळाच्या संयुक्त पंगडा मदीं जाल्ल्या चकमकीत सुमार 8 नक्सलवाद्यांक मरण आयल्या. झारखंडाचे डीजीपी अनुराग गुप्ता हांणी आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना सांगलें की सुरक्षा दळांनी 8 माओवाद्यांक निश्क्रीय करून तांचे कडल्यान शस्त्रां जप्त केल्यात. झारखंड जगुआर पुलीस आनी सीआरपीएफ हांणी ही कारवाय केल्या अशें गुप्ता हांणी सांगलां. सुमार 2 वरां ही चकमक सुरू आशिल्ली. ह्या चकमकी वेळार रामगढ जिल्ल्याकडेन पळून गेल्ल्या नक्सलवाद्यांक लालपानिया जागेश्वर बिहार रस्त्याचे सुरवेक वेढो घातला. फारपेट बंद जाल्या पूण सोद कारवाय चालू आसा अशें सीआरपीएफच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलें. रोहित शर्मा, विराट कोहली, जसप्रीत बुमराह आनी रवींद्र जडेजा T20 आंतरराष्ट्रीय फॉर्मॅटांतल्यान निवृत्त जाले आसले तरी तांचो A+ श्रेणीचो करार तिगोवन दवरला. भारतीय क्रिकेट नियंत्रण मंडळान आयज 2024-25 खातीर दादल्यांच्या कंत्राटांची वळेरी जाहीर केल्या. बीसीसीआय A+ श्रेणींतल्या खेळगड्यांक वर्सुकी 7 कोटी रुपया वार्षिक मानधन दिता जाल्यार A श्रेणींतल्या खेळगड्यांक 5 कोटी रुपया मेळटात. B श्रेणींतल्या खेळगड्यांक 3 कोटी जाल्यार C श्रेणींतल्या खेळगड्यांक दरेकी 1 कोटी दिल्यात. IPL क्रिकेटात आयज कोलकाता नायट रायडर्स आनी गुजरात टायटन्स हांचे मदीं खेळ जातलो. ही मॅच सांजे 7:30 वरांचेर कोलकाताच्या इडन गार्डन स्टेडियमाचेर सुरू जातली. 7 मॅचींतल्यान 5 मॅची जिखून 10 गूण मेळोवन गुजरात पंगड पयल्या सुवातेर आसा जाल्यार कोलकाता 3 खेळांनी जैत आनी 4 खेळांनी हार खावन 7व्या क्रमांकाचेर आसा.
भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसांत मध्य भारतात उष्णतायेचे ल्हार पातळपाचो अदमास उक्तायला. ह्या म्हयन्याचे 25 तारखेमेरेन उदेंत राजस्थान, मध्य प्रदेश, विदर्भ आणि छत्तीसगडात उष्णतायेच्या ल्हाराची परिस्थिती कायम उरतली. फुडल्या 3 दिसांत मध्य भारत आणि गुजरात हांगा चडांत चड तापमान 2 अंश सेल्सियस आणि फुडल्या 4 दिसांत उदेंत भारतात 4 ते 6 अंश सेल्सियस इतले वाडपाची शक्यताय आसा. मजगती ईशान्य भारतात ह्या म्हयन्याच्या 26 तारखेमेरेन उटंगराच्या पावसाचो अदमास आसतायला. तशेंच फुडल्या 7 दिसांत कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल आणि तेलंगणा वाठारात गडगड, जोगला आणि वादळी वाऱ्या सयत हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8 वरां जावन 40 मिनटांचेर. नमस्कार.